सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. समथवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुमिया. मातेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 11 वळ 2-11 पर्यंत. Matthew's Gospel chapter 11 and verses 2-11. स्नानदाता जुवावन धाडलेले दूत थोड क्रिस्ताच्या कृत्या विशयांतली खबर बंद्यांत आशिल्ल्या जुवांच्या कानांत पडली. ताणें आपल्या आशिसांक धाडन जेजू लागीं अशें विचारूंक लायलें, येवचो आसा तो तुंच वा आमी आनी एकल्याची वाट पळय जाय? जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, फाटीं वचा आनी तुमीच आयकलां आनी पळयलां तें जुवांक सांगा. कुर्डे पळयतात, तोंटे चलतात, कोडकार नितळ जातात, केप्पे आयकतात, मेल्ले जीव जातात आनी दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट जाता. म्हजे विशयांत जासो भावार्थ दंडळना तो भागी. जुवांचे शीस पाट करून गेल्लेस जेजू लोकांच्या जम्या लागीं जुवां विशयांत उलोवंक लागलो. तुमी कितें पळोवंक म्हणून अरण्याक गेल्ल्यात? वाऱ्याक दलसो चिवो गाय? न्ही तर कितें पळोवंक गेल्ल्यात? नाजूक वस्तुरां नेसलेलो मनीस गाय? नाजूक वस्तुरां नेसतात ते रावळ्यारांनी पळोवंक मेळटात. कितें तर तुमी पळोवंक गेल्ल्यात? एक प्रवादी? वय हांव तुमकां सांगता, प्रवाद्या प्रास वर्त्याक. ताचे सुविशांत पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा, पळय म्हज्या दुताक तुज्या फुडल्यान धाडटा, तो तुज्या येण्याक तुजी वाट तयार करतलो. सतस हांव तुमकां सांगता, मनीस जावं जल्मल्ल्या मदें स्नान जाता जुवां प्रास वर्त दुसरो ना, तरी पळोवन सर्गीच्या राज्यांत कनिश्ट आसलेलो सयत ताचे प्रास वर्तो. देवाचे उतर हे वांगणी तुका ख्रिस्ता. पळय म्हज्या दुताक तुज्या फुडल्यान धाडटा, तो तुज्या येण्याक तुजी वाट तयार करतलो. सोम्याची वाट स्विकार करून सोम्या सरशें आयिल्ल्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, साबार जाण तुमी गल्फाक गेल्यात. गल्फान जायतीं वर्सां तुमी वावरी केला, पूण सुरू कोण गेल्लीं हांगा मालगडी कोणी आसा जाल्यार तांकां कळीत आसा पयलें कशें आसलें थंयसर. सगळ्या गल्फ राष्ट्रांनी, जावं ती दुबय या मस्कट या ओमान या कुवेट या सावदी आनी खंयसर, एक 50 वर्सां पयलें कशें आसलें? डेझर्ट म्हणटा आमी, कितें म्हळ्यार मरुभुमी, रेगिस्तान. देखून थोड्या देशांक नांव पडलां, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, कझाकिस्तान आनी कळ्ळें कर्गिस्तान. रेगिस्तान म्हळ्यार कितें? थंय खाली रेंव मात्र आशिल्ली, झाडां आशिल्लीं, रूख आशिल्ले की आसल्यार खंय खाजराचे रूख मात्र थंयसर आसतले. आनी विविध तरेच्यो मनजाती आशिल्ल्यो गी आसल्या उंटां मात्र आशिल्लीं थंय. कितें म्हणजे सुकणीं आशिल्लीं गी? सांगा, कित्याक सुकणीं नातिल्लीं? थंय रूख नातिल्लें, रान नातिल्लें, गार्डन आसतलें गी, फुलां आसतलीं गी, फळां आसतलीं गी. पूण आतां तुमी आतां खंयच्याय गल्फाक वसा, सावदी वसा, या दुबय वसा, या ओमान या कतार आनी खंय कुवेट वसा, खंय वसा, रेगिस्तान आसलें कितें जालां? मरुभुमी आसली कितें जाल्या? हांव गेल्लो आतां तितल्या 7 वर्सां पयलीं गेल्लो हांव दुबय. त्या दाळ तुमकां कळीत आसा, हांव दादी सांगा नातलो. आनी त्या दाळा म्हाका थंय दुबयंतल्या मिरेकल गार्डनाक वचूंक अवकाश मेळ्ळो. त्या दाळा हांगा
कदाळ येवसो आनी आमच्या हर एका सेवेंत आमकां आदार दिल्लो भाव नितीन ताणें म्हाका आपोवन व्हेल्लें दुबयंत एक मिरेकल गार्डन म्हूण आसा आनी थंय गेल्यार भायर येवंक तुका मन जायना फुलांनी तरातरांच्या फुलांनी आनी अशें सबय लागितलें सगळें सगळो दीस थंय रावल्यार पावना आतां दुबय मिरेकल गार्डन आसा उरल्या जाग्यान ना आयले वार तुमी आयकले आमच्या बेंगलोरांत लालबागांत फ्लावर शो आसलो कितें आसलो आनी लोक खंय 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 जावन येता कित्याक पळोवंक पळयता आनी वेता ऑर्डर भावान सांगलां पळयतना मात इल्लो संतोश मागीर तो उरसो संतोश न्ही पण हांवें कितें सांगचें म्हळ्यार कांयच नातले जागे कितें जाल्यात कांयच नातले जागे कितें जाल्यात आतां तितले पयस वचचे नाका लागीं आमच्याच आबाच्या काळार आमच्याच गांवांत आमी रावया आनी कशें आसलें सारकी वाट आशिल्ली इस्कॉलाक आमी चलोवन वताल्या इगर्जेक आमी चलोवन वताल्या वय मू एक गाडी म्हणली आसली सायकल म्हणली आसले सांगा म्हज्या मायेचें काजार जाताना ताकोड्यान फेरार बैलाच्या गाडयेर तिका आपोवन हाडिल्लें खंयच्या बैलाच्या गाडयेर रिक्षा येनात कारां येनात कांय नात पण आतां आमची घरां कशीं आसलीं कोलवाची हय मू नळे नासले कोलू आसलो आनी ताका कशें कोलू वयर आसलो पोंदा मोडलांचे ताट्ट्यो आनी ताका सपोर्ट कितें चिरुण वाशेगी ह्या माडयेची तडकां ह्या कितें म्हणटा तरी पळय आतां तर तुमकां पाटी वचोंक जाय की कांय नातिल्ल्या त्या काळाक वचोंक जाय की जीव कशें आसलें आमची कुजनां कशीं आसलीं आमच्यो रान्न्यो कश्यो आसल्यो पाटी वचोंक जाय ती लांकडां दवर न्हू उजो दवर न्हू हू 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 करून फूंक मारन दोळ्यांत दुखां काण सकाळीं सुरू केल्यार रांदप केदाळ सुरू जातलें तयार जातलें आतां पाटी वचोंक जाय त्या काळा वचोंक जाय त्या परिस्थितीक वचोंक जाय ती परिस्थिती जाय सक्कट म्हणटात नाका हे सक्कट बदलना भाव भयणी संवसार बदलला संवसारान सगळे जागे बदलल्यात आमी खंयची खाणां न्हेसना आमचेर आमची घरां सक्कट बदलला पूण मनीस मात बदलूंक ना मनीस पयलें बरो आसलो परिस्थिती परिसर तेदाळ बरो नासले जाल्यार मनीस बरो आसलो आतां परिस्थिती बदलल्या बरी जाल्या पूण मनीस व्हडलो सांगला मेळो जाला पूण हांगा आसलीं तूं आनी हांव आमी तशीं आसल्ल्या वय एका काळार तुजें म्हजें आमचें जिवीत कितें जावन आसलें मेळ्ळें खंय तावन आयलां संवसारार कोटेपण खंयसर पावलां आमचें मनशापण खंय तावन आयलां संवसारार कोटेपण खंयसर पावलां आमचें मनशा वळखाना मनीस आपल्या पेल्याक समजना तो आपल्या देवा वळखाना मनीस आपल्या पेल्याक समजना तो आपल्या देवा खंय गेला खंय गेला देव खंयसर पावलाय तो खंय गेला खंय गेला देव खंयसर पावलाय तो पहिले जाती कातीमध्ये धर्मांत असल्या विविध भावा बहिण्यामध्ये मोग कसो आसलो संबंध कसो आसलो आतां कसो आसा पेल्याक तर मनीस वळखना फ्लॅटांनी रावतले आपल्या कुशीच्या फ्लॅटान कोण आसात म्हणलें तांकां वळखना आनी विदेशांत विल्लांनी रावतात तांच्या कुशीच्या विल्लांनी कोण आसात म्हण तांकां कळीत ना पण गांवांत कालच जाल्लें घडीत 6 जाणांनी तुमी आयकलां जावं पुरो
हांगा रेतीर जावन आमी घरा पावल्या मात्र तेदोला म्हाका एक व्हिडिओ आयलो मागीर धाट्टुनी सांगलें ताणें सकाळीं पळयलें मात्र ताणें सारकें पळोवना ताणें येता येताना म्हाका सांगलें आनी कितें म्हळ्यार 75 वर्सांचो जयरामा म्हणलो एकलो मातारो ते आतां पळय ते हिंग घालून माडार सडटात नारळ काडूंक कोता न्ही तुमकां वयर येतात ते हिंग घालून एक सुमार 60 फीट उबार म्हळ्यार तितल्या उंचायर आसलेल्या माडार सोडलो आनी माडार सोडून वयर पावल्या उपरांत ताका हार्ट एटॅक जावन थंयच मेलो तो आनी थंय सूम कळो नासलो तो बायल बेंगलोरांत आसा भुरगीं बेंगलोरांत आसात ताजी म्हणली कुणी नात पूण त्या जाग्यार थंय आशिल्ल्यांनी शेजारच्यांनी पळोवन फायर ब्रिगेडाक फोन करन तांकां आपोवन तो आनी 3 निसण्यो वयल्या वयर एका वयर आनीक वयर सोडोवन ताका कसोय देंवयलो पळया न्ही शहरांतल्या मनशाक आपल्या बगले नाशिल्ल्यान ती वळखनात हळ्ळेंत आसतना आपलो पेलो कोण वळखतात की ना कित्याक संबंद देखून आज जायत्यांनी ह्या संवसारांत वचून ह्या शहरांक वचून आज कितें जालां बरेपण होगडा येयला काल हांवें तो दाखलो दिलो भावानी ओडल ताचो उल्लेख केलो आज व्हडल्या व्हडल्या शहरांनी वावर करतल्यांक तांकां समाधान आसा शांती आसा पूण आमकां गांवांत जियेतल्यांक गादे कोसतेल्यांक गोरवां पोसतेल्यांक रांदय करतेल्यांक सांगा नांगी माडये तोट आनी घालना नारळा तोट केळंब्या तोट म्हणटाना सकाळ सांज सतांत वावर करनासतना समाधान सांगिना देखून आज पळया भाव भयणीनो आमी जितले संवसाराक वेता तितले आमी वायटान सांपडटा जितले आमी सोम्यासाशी येता तितले आमी आमचे वायट सांडटा आनी बरें आदारूंक आमकां वायट उक्ती जाता जुआन बाबतींत खंय आसलो कालच्या शिकोवण्यान तुमी आयकलां खंय आसलो कित्या कारणांत आसलो आनी शहरांतलो लोक ग्रेस्त लोक ताचे सशी येतालो वय मू आनी ताका कितें म्हणटालो तुमी आयल्यात म्हणजे सरशी उदकाचो स्नान घेवंक पूण तुमी जिनी बदलिनात आग्याच्या जिनी बदलची करणी करा देखून आज एका काळार आमी ह्या मेळ्यांत ह्या कोट्यापणांत ह्या पथकांत आमी आसल्या पूण आज आमी नितळ जाल्या तर कशें नितळ जाल्या कशें नितळ जाल्या कोणा वरवीं नितळ जाल्या कोणा सरशी आयिल्ल्या वरवीं आमी नितळ जाल्या देखून सेंकांतार हांवें केलां एक घडी चीत दिया ऐका मेरे यीशु मेरे प्रभु मैं तेरे पास आ रहा हूँ मेरे यीशु मेरे प्रभु मैं तेरे पास आ रहा हूँ दुनिया छोड़ कर मैं आया तेरे द्वार दुनिया छोड़ कर मैं आया तेरे द्वार सबको मोड़ कर मैं आया तेरे घर सबको मोड़ कर मैं आया तेरे घर मेरे यीशु मेरे प्रभु मैं तेरे पास आ रहा हूँ मेरे यीशु मेरे प्रभु मैं तेरे पास आ रहा हूँ धन दौलत छोड़ कर पाया तेरा प्यार धन दौलत छोड़ कर पाया तेरा प्यार रिश्ता जोड़ कर बन गया तेरा यार रिश्ता जोड़ कर बन गया तेरा यार मेरे यीशु मेरे प्रभु मैं तेरे पास आ रहा हूँ मेरे यीशु मेरे प्रभु मैं तेरे पास आ रहा हूँ पापों को माफ कर दिल मेरा प्रेम से भर
पापों को माफ कर, दिल मेरा प्रेम से भर, बिना किसी का डर करूँ मैं तेरा प्यार, बिना किसी का डर करूँ मैं तेरा प्यार। मेरे यीशु मेरे प्रभु, मैं तेरे पास आ रहा हूँ। मेरे यीशु मेरे प्रभु, मैं तेरे पास आ रहा हूँ। माँ बाप को छोड़कर दौड़ाया तेरे घर, माँ बाप को छोड़कर दौड़ाया तेरे घर, करूं तेरी सेवा, मुझे करो स्वीकार। करूं तेरी सेवा, मुझे करो स्वीकार। मेरे यीशु मेरे प्रभु, मैं तेरे पास आ रहा हूँ। मेरे यीशु मेरे प्रभु, मैं तेरे पास आ रहा हूँ. जेजूस अशें आयिल्ल्या उपरांत आज म्हजें जिवीत अशें जालां. जेजूस हांवें रावल्ल्या वरी म्हजें जिवीत अशें जालां. सगळें नवें जालां. कोरिंथीकांक पयल्या पत्रांत पयल्या दुसऱ्या पत्रांत 5:17 सगळें नवें जालां. पोरनें तें गेलां आनी सगळें नवें जालां. ऐका तशी म्हळ्यार अशें म्हळ्यार कोणीक लोक क्रिस्तांतय जियेतात. क्रिस्तांतय जियेता जाल्यार क्रिस्तांव जावन जियेता जाल्यार न्ही. सारकें ऐका. कोण एकलो क्रिस्तांव जावन जियेता जाल्यार न्ही. कोण एकलो क्रिस्तांतय क्रिस्ताच्या एकवटांत जियेता तर तो एक नवी रचना. तो जाता नवी रचना. पोरणे ते गेले ताजें तें कितें पोरणें आसा, मेळ्ळें आसा, अशुद्ध आसा, कोटेपण आसा, कितें देवाक मानवनांतलें आसा तें सक्कळ गेलें आनी वेता सगळें नवें आनी जालां. सगळें नवें जाता. आज क्रिस्ताच्या एकवटांत तूं आसा जाल्यार तुजें जिवीत नवें जाता. वडेली भावान तो उल्लेख केलो. क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्यान थंय कसलोच द्वेश म्हणलो आसुनूच. मोस्सोर व्हडलो सोर. ದ್ವೇಷದಿಂದ ದೇಶ ನಾಶ, तशेंच द्वेषದಿಂದ ಎಲ್ಲ ನಾಶ. आज हांगा देवाची उतर आयकता आसतना इल्लो तरी मोसोर आसा, इल्लो तरी द्वेष आसा, इल्लो तरी राग आसा, इल्लो तरी हंकार आसा, इल्लो तरी कितें म्हणटात वायट मेळ्ळें आसा, हांगा कितें जायची नितळ जायची. तुमी घर झडटात गी. दिसा कितले फावटी झडटात? आतां काल थोडे 3 फावटी झडटात मात. पुसतात गी. एकलो म्हणटा पुसता म्हणून. थोडी आपतो जाल्यारच झाडिनात. कशें आसता घर? आपतो जाल्यार तूं झाडिना जाल्यार तुजें घर कशें आसता? पुसताय झडताय मात्र न्ही, झाडन बरें पुसताय तर तुजें घर कशें आसता? आतां दिसाक सकाळीं तुवें झाडलाय पुसलाय, सगळो दीस काम केलाय, न्हिदोंकच्या पयलीं पोट्ट्यान तूं झडताय आनी पुसताय. कशें आसता? आतां झडटात पुसतात वय मू. आतां कितें आतां कोणी येता म्हणटा आतां मागणें आसा, घरा मागणें दवरलां नाल्यार गरबेज बी दवरलां म्हणटा तुमी काल झडटात पुसतात मात गी. गैराव मसालो काडटात वय की न्ही. आनी कितें नाका जाल्लें असलें पुरें काडटात वय की न्ही. आनी कितें पिन खंय कोणच्यान दवरलें तें पुरें काडटात वय मू. मात्र न्ही आतां थोड्यांक आसा वर्साक एक पटी म्हणी घर बदलूंक जायना. कितें म्हळ्यार घर तशेंच पेंट करूंक. पेंट करतना घर कशें दिसता? पोरणें दिसता की नवें दिसता? वय मू. आतां पेंट केल्या उपरांत थोडें पोरणें आसा. पोरणें आतां कर्टन्स आसात. कितें म्हळ्यार कर्टन्स पोरणें आसात. ते पोरणें काडले नवें घाल्यार घर नवें दिसता की पोरणें दिसता? कित्याक? पोरणें काडलां नवें घालां. कशें समजता पळय आमकां. तेच प्रमाणे कुजनात पोरणी आयदनां आसात. पुराय पोडोन चटणी जावन नाक्की जावन म्हणटात न्ही गे. तातूंत रांदूंक सोमा जायना वय मू. ती काड नवीं हाडटात तुमी. ताका कशें जाता रांदूंक? तुमकां संतोश जायना गे. आतां तो स्टोव पेटोवंक ते पेटना. बाबा कितें गॅस सोमा म्हणून पेटना वय मू. रांदूंक कशें जाता? तो काडलो नवो हाडलो आनी चेक करतना बरो करून गॅस पेटता, वेगीन घेवन जाता, वेगळी जेवण जाता. कशें बघता? पळया न्ही गे भाव भयणीनो. हें सर आमच्या दोळ्यांनी पळोवन आमकां समजता तर.
ह्याच प्रमाणे तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आनी कितें मेळ्ळें आसा अशुद्ध आसा नाका जाल्लें आसा कितें तुका तें पळय तुवें दोन घेतलां तें आसा तें कान घेवन तूं जियेता जाल्यार ह्या मेळ्यापणांत अशुद्धपणांत खोट्यापणांत आव्हान तूं आमी जियेल्ल्या बरी देखून केदाळ तूं नवो जाताय वाचते वळ तशें म्हळ्यार तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्ता थंय क्रिस्त जियेता थंय आयिल्ल्या वेळार तो एक नवी रचना क्रिस्ताच्या एकवटान तूं राविल्ल्या वेळार तूं एक नवो जाताय देखून आमी म्हणटा हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजान हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला काळजान नवो जालाय मनांत केदाळ तूं नवो जाताय आमी वाचता फिलिपिकारां पयल्या पत्रां वाचता 2:5 मनांत तूं केदाळ नवो जाताय तुमचें मन क्रिस्ता जेजूचें मन जेन्ना जावं. तुजें म्हजें आमचें मन जेजूचें मन जाता आमी मनांत नवी जाता तें कितें बरयलां तुमचें मन क्रिस्ता जेजूचें मन जावं. क्रिस्ता जेजूचें मन जावं आतां मनांत जेजू बरीत तूं दायळाय मोवळाय मोग मैपास हेरांचो हुस्को मात हेरांच्या गरजेन पावचें सगळें जेजू सारकें मन तुजें जाल्यार तुका कशें बगता तूं पोरनो न्हू तुका जड जड बगता की हाळू बगता तुका दूख बगता की संतोश बगता उल्हास वय की न्ही देखून नितळ मनाची कितली बागी म्हणा वय मू माते वसवंजला वसो 5:8 कितें म्हणटा मॅथ्यू 5:5 नितळ मनाची कितली बागी देव तांकां पळोवंक आतां देवाक पळयतना कशें बगता तुमकां सांगा आतां देवाक पळयतना म्हणटा तुमच्या उज्या दोळ्यांनी देवाचें सारकें स्वरूप कालचें दिसा तुमकां आयकलां मोग पळयतना शांती पळयतना समाधान पळयतना सत तुका तूं आयकतना सताक कोणी साक्ष दितना तुका कशें बगता देव सरा पळयतना संतोश कोणाक अब्बा कोणाक अब्बा तो सैताना पळयल्लो संतोश म्हणून कोणा ते सैतानाचो स्वभाव आशिल्ल्यांक पळयतना कशें दिसता तुका रागिश्ट मनीस झगडसो मनीस गाळी येटसो मनीस ह्या काळें बुरशें उलोवचो मनीस पियोवचो मनीस बेबदो मनीस आनी सगळें वायट आदर्सो मनीस ताका पळयतना कशें संतोश बगता तुका आमी हेरांक कोटे आशिल्ल्यांक पळयतना आमकां संतोश भोगना तर आमचें तें आशिल्लें कोटेपण आमकां पळोवन आमी संतोश भोगयत की हर एका उतरा वरवीं देखून खंय वर्सां येपुटी पुराय जाडन पुसून पुराय कितें म्हणटा तें नेकेत्रां घालून लायट घालून जिगी बिगी घालून आनी कालें हें केल्यार तें नवें जिवीत न्हय भाव भयण नवें जिवीत जेजू तें आमी वाचता उगडापणच्या बुकांत वचपा 21 वळी 1:5 ऐका उगडापणच्या बुका वचपा 21 1 to 5 नवें जेरुसलेम तशें जाता तुजें म्हजें आमचें जिवीत ऐका तेद्वा हांवें एक नवो आकाश तुजो परिसर तर नवो जाता तुमकां हांगा हरियपटी आयल्या वेळार सगळें पोरणे दिसता की नवें दिसता नवें आमी कांय घालूं ना कर्टनी तेंत फॅनाय तिंत जागोय तो कदेलाय तिंत पूण परिसर कशें तुमकां पोरनो दिसता की नवो बगता कित्याक हांवें सांगचें तुमकां नव्यो वस्तू दवरल्या वरी तो परिसर नवो जायना आमचें जिवीत नवें जाल्ल्या वेळार कुटुंबांत परिसर परिस्थिती सकट नवी दिसता एकामेका उलोवचें एकामेका सांगाता मेळचें एकामेकाच्या सुखात घालून वांटेलें जावचें एकामेकाच्या गरजान पावचें देखून नवो आकाश हांवें देखलो आनी एक नवी पृथ्वी देखली नवी पृथ्वी देखून हांवें काल तो दाखलो दिलो न्ही त्या भयणीचो ती विनोणच्या मागण्याक येवन घरा वचून मागणी करूंक शिकली आनी पोर 7th येवन घरा वचून घर नितळ करूंक हय मू हय की न्ही हळी तें तिका बरें समजलें तशें सांगाय देवा जेजूक पळयतना जेजूक आयकतना जेजूक वळखतना जेजूक आमी सत मानतना आमी जेजूक पळोवन शिकायचें वय म्हूण हय की न्ही कोणा पळोवन आमी शिकायचें मनशांक पळोवन आमकां बरें जावंक जाता गे आमी कोणाकी पळोवन आतां गांधीजीक पळोवन मदर तेरेसा पळोवन कोणी बरी जाल्ली नात पूण जेन्ना तूं जेजूक वळखताय जेजूक पळयताय जेजूक तूं तुजो करून घेताय जेन्ना जेजू जाकेवाच्या घराक गेलो कितें जालें कितें जालें सगळें वय मू देखून आमी म्हणटा तेका कितें सोमी देव
म्हज्या घरा जायलो सोमी देव म्हज्या घरा जाईल सोमी देव म्हज्या घरा जायलो प्रायसर गिंसो म्हजो इश्ट जालो सोमी देव म्हज्या घरा जायलो रायसर गिंसो म्हजो. हांगा रोजीबाईची साक्ष तुमी आयकली 2 हप्त्या पयलीं जेन्ना आमी सकट गेले हांव तिच्या घरा मागोवंक तुजो पती तुका प्राय म्हणतो आनी तिका पिडे आसता ताका येवंक जायना मागण्याक पूण तो बसलो थंय भरती 1.5 वर बसलो आमी मागणी करचें ताणें पळयलें ताचे खातीर कुटुंबा खातीर शेजारच्या खातीर तांच्या समाधाना खातीर तांच्या सर गरजां खातीर आमी मागचें ताणें आयकलें पर रोजीबाईची साक्ष तुमी आयकली महिमा देवाक पूण तिका आनी तिच्या घरकाराक कितें भोगलें खंय सोम्याचो सेवाक तिच्या घरा आयलो म्हणटा तिका कितें भोगलें खंय तिणें म्हणलें देवूच आयल्या बरी भोगलें खंय देव येवना देवाची कितें म्हणटात काकलूत गी कुरपा गी शांती गी समाधान गी मोग गी मैपास गी उजवाड गी थंयसर आयलो. न्ही तुजी कुडीक थंय तूं कितें घेवन येताय तूं कितें घेवन वताय आनीकल्या मेळोंक येताना समाधानाची सुवार्ता प्रगट करची उर्बा जावन दी तुज्या पांयांचे. एफेसकारां पयल्या पत्रां वचोन 6 आनी 15 समाधानाची सुवार्ता समाधानाची सुवार्ता प्रगट करूंक तुमकां आसा ती उर्बास तुमच्या पांयांचे मोचे. म्हाका आतां उडास आसा ल्हान भुरगो आसतना ताव न्हू गर्भेजमेंत ताका येताना पाद्र्याप ते धाडचे प्रायवंत पाद्र्याप पयस पयस इगर्जी आसताल्यो आनी एक विरगजींत एक एकलो येजाक आसतालो तांकां सहाय कोणी नातरले कितें ते धाड तितले येजाक नातरले आनी प्रायवंत येजाक गर्भेजमेंताक येताना पयलें तांणी भितर सरताना म्हणची उतरां कितें समाधान या घराक आनी हांगा जी येतल्यांक आतां म्हणनात आतां कितें म्हणटात तुमी सकट सोमा आसात मू पयलें उसाची उतर कितें जाणासलें समाधान ह्या घराक आनी हांगा देखून तांकां बरयलां सांपावलां कितें बरयलां परतें मास्ती समाधानाची सुवार्ता समाधानाची सुवार्ता प्रगट करची तुमकां आसा ती उर्बास तुमकां आसा ती उर्बा तुमच्या पांयांचे मोचे जावं. जेन्ना तूं नवो जाल्यार तुजे भोंवतणी सगळें नवें जाता आनी कोण तुका नवो करता आनी कशें तूं आनी हांव नवें जाता हांगा जावं पळय एका प्रत्येक ह्या परिस्थितीक ह्या प्रकृतीक आयच्या पयल्या वचपांत आमच्या मुखार दवरलां तें तुमच्या आत्मीक जिणेक तुमी सरी करा. की आयझाया चॅप्टर 35 वर्सेस 1 to 10 इसायाच्या बुकांत वचपा 30 आनी 5 वळी 1 to 10 वयर कितें बरयलां इस्रायलाची सडवण इस्रायलाची सडवण न्ही जाग्याची सडवण जावं पळय उतरां आयकताना तुमकां बघता हें कोणा विशयान बरयलां थोडी वाचताना अशें तूं वाचतात हो मंजती विशयांत आसा परत राना विशयांत आसा जाग्या विशयांत आसा न्ही हांगा इस्रायलाची सडवण ह्या परी जातली इस्रायलची परिस्थिती ह्या प्रमाणे बदलतली. तुमी रेनोवेशन म्हणल्यार आयकलाय पोरणी घरां रेनोवेट करतात म्हळ्यार कितें नवीकरणां म्हणटात रेनोवेशन म्हळ्यार वय इगर्जिया नवीकरणां न्ही वस्तेगर नवीकरण हांगा तुजें आनी म्हजें आमचें आत्मीक जिवीत ह्या प्रमाणे नवें जायचें. ऐका इस्रायलाचें तारण म्हळ्यार सडवण म्हळ्यार अरण्ये आनी सुकलेली भूंय संतोश भरीत जावं म्हळ्यार एका काळार तुजें म्हजें आमचें जिवीत मन काळीस सगळीं चिंतनां उतरां भोगनां तुजो संबंद सकलां कडेन कसो आसलो अरण्य जावन आसलो अस्त व्यस्त जावन आसलो शिस्त नातल्ली. पूण सोम्यात आयल्या उपरांत तुज्या चिंतनांत शिस्त आसा तुज्या उलोवण्यांत शिस्त आसा तुज्या न्हेसणांत शिस्त आसा तुज्या खाणांत शिस्त आसा तुज्या सालींत शिस्त आसा देखून काल हांवें तें कांतार तुमी आयकलां तांचो शब्द तशे वापरल्यात पयलें नातल्ली सोम्यात आयल्या उपरांत पळया न्ही एक अरण्य आसलें कितें जाता अरण्ये आनी सुकलेली भूंय कितें जाता जावं खंय धाडसून तस बरें देखून ताणें तो दाखलो दिलो गल्फासो
एका काळात सुकलेली आसली, बंजारा भूमी आसली, रेगिस्तान जावन आसली, मरुभूमी जावन आसली, डेझर्ट जावन आसली. पूण ती कितें जाता? केदार संतोष बरी. त्या जाल्यार थंय हांव तुका पळयल्या संतोष आसलो गी. वारें येताना ती रेंव तुज्या आतां कितें दोळ्यांक येतली, कानांत रिकतली, नाकाक रिकतली, आनी तोंड इल्लें उक्तें गेल्यार तोंडा भितर येतली ना गे. आतां रोड कशे जाल्या, मारो कशे जाल्या, आनी उदक आसलें कितें सगळें दर्याचें उदक ताज पियोवच्या उदका बरी वय मू पियोवंकू न्हावंकू आनी सगळ्या घराक कशें जाय तशें वापर. आमच्या गांवांत आसल्या बरें थंय बांयो आसात गे, न्हंयो आसात गे. पळय बदलावन पळया म्हणजे आतां ते काल एक धाकलो मात्र तशें आसली तुजी परिस्थिती, म्हजी परिस्थिती, आमची परिस्थिती एका काळार आमच्या पातकां वरवीं, कोठेपणा वरवीं, अशुद्धपणा वरवीं, मेळ्या वरवीं कितें जाताली. आज कशी आसा? संतोष बरीत संतोषांचो मिया आमी आयल्या मंदिरांत तुज्या, आमी जमल्या संतोषांचो मिया आमी आयल्या मंदिरांत तुज्या, आमी जमल्या गितां गायता तुका दिता, सुट उठा मागता, करपा जोडटा तुका नावाडटा, स्वागत करता गायता तुका वंदेता, उपकार मागता, करपा जोडटा तुका. फळांनी संतोशान येतात वय मू. पयलीं आमी येताना पयलीं इकजी वसाजे तर कशें येतालें सांगा. ते केवडाच कारा भिये नाका कायद वसानातल्यार तांणी बरोवन गेलां पाताक. आतां हांगा येनातल्या पाताक म्हूण तुमी येतात की ह्या संतोशान येतात. किर्तन 100 म्हळ्यार 100 आनी वळ 4 कितें म्हणटा 3 आनी 4. कशें आमी भितर येता पळय. साम 100 आनी वसपो अर्घा दिवन ताच्या दारवट्यांतल्यान भितर सरा. आतां भितर सरतना आमी अर्दें घेवन अर्दें मन, अर्दें काळीज, अर्दें जिवीत घेवन येता अर्घा दिवंक येता. ताज्या मंदिरांत भितर सरतना अर्घा दिवन मंदिरांत भितर सरून तुका वंदिता, गितां गायनांनी आमी आरसिता. मंदिरांत भितर सरून तुका वंदिता, गितां गायनांनी तुका. हांगा भितर आयिल्ल्या बरी आतां तुमच्या फिरगजान तशें त्यात मनोभावान, त्यात उत्सवान, त्याच कितें म्हणटात संतोशान, उर्बेन, उमेदीन तुमी येतात गी. केदाळ ते भितर वचून भायर येता, भायर पडटा म्हणून येतात. हांगा फरक पळया बाबा न्हू. हांगा म्हजें सांगता ना, हांव काली हांगा 2 वरां मात तुमचें सांगता वय वय मू, मागीर हांव तुमचें सांगता. पूण आमी सकट सकाळ सांज पर्यंत कोणा सांगता. आनी ताचो कसलो परिणाम आनी कसले एक आमची जिणी बदलता पळय. मुखार ऐका. संतोष बरी जावं, उल्हास बरी जावं. पाड पडलेली भूंय उल्हासूं आनी फुलोवं. आज आमी उल्हास बरीत आसा. एका काळार आमी पाड पडुल्ल्या. आमचे पाड जिविताद्वारी वय मू नांगी पाड पडो नांगी पडोले भावान थोडे दाखले दिले न्ही. इतले मती भ्रश्ट जाल्यात. तांकां जालें सिरियलां पळोवन खंय, आनी जालें फिल्मां पळोवन खंय, आनी जालें मॅचां पळोवन खंय. निजाय की आमकां कितें मेळ्ळां? तांकां करोडांनी मेळ्ळां. तुका आनी म्हाका आमकां काल मेळ्ळां. तो वेळ आमी मागण्या करची येतो आनी देवाचे उतर वाचून इल्ली जानवाय जोडी येतो. आमी वगडायलां आनी जोडलां. देखून आमची टी व्ही आतां 2 वर्सां जावन बंद. हांगा टी व्ही ना. म्हज्या रुमांत म्हज्या तो टी व्ही आसा पूण ती हांव काल हाजे खातीर मात वापरता. सगळं कंतारां आनी काल शिकोवन घालून घालून सगळो दिसभर कन्नडांत या हिंदींत या कोंकणींत ती पुराय गितां गावन आयकोनत आसा. ते सिरियलांनी येनात कितें म्हळ्यार काली तूं मात्र हांवें केबल घालूं ना. देखून तो आज ती आयकोन पळया न्ही. एका हप्त्या भितर 8 हिंदी कंतारां तयार जाल्यात. तेच हांवें सिरियलां पळयलीं जाल्यार तुमकां अशें आयको मेळटे. पळय न्ही भाव म्हण कितलो सत आसा वडल भावान सांगिल्लें. तो वय एपटी पळयल्यान कितें जाता, एपटी गेल्ल्यान कितें जाता, एपटी केल्ल्यान कितें जाता. कांय जायना. तो वेळ तुमी वाडलाय तितलेंच.
त्याच वेळार तुवें मागण्यांत करशिल्लो जाल्यार, त्याच वेळार तुवें देवाचें उतर वाचलें जाल्यार, त्याच वेळार तुवें इल्ली कांतार आयकलें जाल्यार तुका कितें भोगतो? उल्हास भोगतो, संतोश भोगतो. आनी तो उल्हास एका घडयेक गी तुजे थंय भोगतो मात न्ही, उरता. आमी विनवणे कडसून मागून आयिल्ल्या उपरांत आमकां मेळचो उल्हास तक्षण मायाक गी उरता. एका भावाची साक्ष आयकल्ली, ताका आमी मागलो उपकार मेळ्ळो. तो आयकतना तो उडास आमकां आमच्या मोतींत उरता आनी आमकां संतोश हाडटा. आनीक उर्बेन मागोवंक आमकां वाट उक्ती जाता. देखून तुमचें कितें भरपूर भूंय उल्हासूं आनी फुलूं. सळका भशेन ती भरपूर फुलांनी फुलूं. साळाक म्हळ्यार कितें? तावरे, लोटस. आनी ते साळाक खंय तावन भायर येता? पुरा केद आसा, मेळ्ळें आसा वय मू जाल्यार थंय त्या केदांत तर रावन फुलता गी. केदांतावन वयर येता, त्या पानांतावनी वयर येता, तो देंट मुस्त वयर येता आनी कशें फुलता? इल्लेशें फुलता. फुल्ल फुलता वय मू. फुलोवन सकाळीं पळोवन 10 वरां भितर पावता. नांगी कितलें उरता एक साळाक. त्या भशेन तुमचें कितें म्हणटा तें जिवीत फुलोवं ती उल्हासूं आनी आनंदान गितां गा. न्ही पळय न्ही, आनंद ना जाल्यार गितां गायन करूंक जायना बाबा. उल्हास ना जाल्यार तुजें थंय गितां गावंक जाताय, नाचोंक जाताय, ताळयो पेटोवंक जाताय. तेदाच कळटा आमकां हांगातावन आमी चलोवन व्हरताना वो ताळयो पेटना, कित्याक हाजे थंय उल्हास ना, आनंद ना. जेवता आनंद ब्रँड शीत पूण ना आनंद. वेता उल्हासाक, उल्हास बाराक ना उल्हास. पण तुजे ती उल्हास आसतना आपशेंत म्हणजे कांतारां हांव कित्याक तशें घडटा म्हळ्यार तो उल्हास आसा, संतोश आसा. देखून ती पुराय कांतारां तशीं तुमकां. आतां कन्नाड कांतारां तुमी आयकलां न्ही? कुनीरी कुनीरी ताळ आकी कुनीरी नलिरी नलिरी ಒಂದಾಗಿ ನಲಿರಿ ಕುನೀರಿ ಕುನೀರಿ ತಾಳ ಹಾಕಿ ಕುನೀರಿ ನಲಿರಿ ನಲಿರಿ ಒಂದಾಗಿ ನಲಿ. बेश्टें आपशेंत येताय. आमचें रेजल रेडी जालां हांगा मुखार येवन नाचोवंक. पळय न्ही अशें उल्हासान संतोशान आमी गायतना आमकां उल्हास वाडटा, सडटा गी ना. तुमी बेजार हें भोगतात गे, खंत भोगता गे, सगळें विसरता आमी. जेच्या पांया तळ वो संतोश, वो मोग, वो मैपास, ही शांती, हें समाधान. आनी कितें तुमकां बसयलां? तिका दिल्या लेबानोनाची महिमा, कार्मेलाचो आनी शारोनाचो प्रताप. म्हळ्यार तूं जिवीत तुजें फुल्ली बदलतना सोम्याच्या एकवटांत आयिल्ल्या उपरांत वो प्रताप. प्रताप म्हळ्यार समजता आमी तुमकां? प्रताप म्हळ्यार स्प्लेंडर म्हणटा आमी इंग्लिशान, म्हळ्यार ग्लोरी म्हणटा आमी. सगळ्यो भोंवतणी एका घडयेक न्ही. आतां तें पळय क्रिस्मसा वेळार घालां पळय, ते एका घडयेक एका हप्त्याक मागीर कानूड येतात वय मू. तेंके दाळा पर जळटा राती मात्र, दिसा कांय दिसना ते वय मू. दिसा खाली कोयरत दिसता वय की न्ही. पूण वो प्रताप, वो परजळ दिसाकी आसा, रातीकी आसा. तूं न्हिदोन आसता न्ही. वो प्रताप, वो परजळ. आनी देखून सांगलां लेबानोनाची महिमा, कार्मेलाचो आनी शारोनाचो प्रताप. आनी अशें आसतना तूं सोरेस्परची महिमा गायताय. कोणें दिलां तुका हें पुराय? हें खंयसर मेळटा? संवसारांत मेळटा गे. शांती दिता कोण? संतोश दिता कोण? म्हाका दिला सोम्यान. न्ही खंयच्या जेवणान, खंयच्या कोणाच्या हें कितें म्हणटा तो पदवेन अधिकारान ना. तुमचो संतोष एका घडयेचो न्ही, तुमचो प्रताप एका घडयेचो न्ही, ती महिमा एका घडयेची न्ही. सदांच तुमचें सवय. आनी लोक सर्वेस्पराची महिमा देखतलो. तुजे थंय तुका उल्हास बरीत पळोवन. सकाळीं आमी आमच्या मागण्या जाल्या. म्हळ्यार तिका मागणें पयलें केलें. मागीर म्हाका सुमार 10-15 मिनटां वेळ आसलो. तिका भायर गेलो म्हणटा तो आमचो केदाळ येता, तुमी पळयता बायकार येता. आदले फावटी म्हाका म्हजे कडेन झगडून गेल्लो. हांव गेलो ताजेर उलोवन, ताजे मदें ताजे बायक हांगा चलनातलें सकला वयर लोटून व्हरतालो. मागीर आयलो हांव. सांगलें कितें जालें, काल जालें पळोवंक उलोवंक. मागीर जाल्यार आमी येता लोटून स्टार्ट करया म्हणून. मागीर कालें तो पेट्रोल प्लग आनी ऑफ दवरला. पळय तशें बरें करून उलयलें. पूण आज म्हाका मेळ्ळो अशें म्हणलो, फादर अशें आमचें इलेक्शन आसा, वेग्गी आसा इलेक्शन आसा वय, पूण अशें रोड आनी असो आसा तसो आसा ना, वेग्गी हांव करून सोडटा, करून दिता म्हणलो. बरी खबर.
तुमचो सहकार जाय आमकां आमचो सहकार आसा पळयता न्ही हांगा कशें आसा सगळें परिसर आमच्या लोकांनी कशें दवरलां हांगा येतेल्यांक वेतेल्यांक काय अडकळ आसा की ना ते आतां आमचे वरी करूं जाता तुमी पंचायताचें करीजे न्ही ना आतां तें अनुदान आयलां आमी करता म्हणा ताणें तुमकां संतोशाची खबर ना जाल्यार तुमी म्हणटात ह्या पाद्र्या बाकी हांगा येयल्लें सोमा करूंक जायना गी आमची तकली सोमा करता आमच्या सगळ्यांची तकली सोमा करता वो एक रोड सोमा करूंक जायना कितल्या जाणांनी म्हाका पुरपुरलां कोणाक तूं ना म्हूण तूं म्हणटाय पुरपुरली वगेत आसात पळय न्ही गी तें पळय आमकां समजता पूण तुज्या आमच्या जिवितांत सरळ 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 म्हळ्यार सरळ जिवना समतट्ट पलकी आसली बरतेली दोंगर असले समतट्ट जेजू तें जिवीत समतट्ट लेवेल सीदा ना ओंकू घालें अंकू डोंकू सीदा हें जातलें तुजें जिवीत आनी कितें जातलें तकलेले हात घट करा अस्क तोंपरां थीर करा पळया न्ही गी समियाच्या एकवटांत आयिल्ल्या उपरांत मोगांत आयल्या आमकां तकावाट मेळ्ळी आसा पुरासन मेळ्ळी आसा पोरू आमी अशीं 5 जाणां आसली हांगा कोणी तकल्या बरी म्हाका दिसना अशें घराय तशें काम करची ना तें भग्गून झाडून पुसून गोश्टून बाबा बाबा थोड्यांनी कांय चिंत लागून ना अशें ताका घरा काम केल्यार कितें जाता पुरपुरल्यान जावं की पुरो न्ही हांगा सोम्याच्या मोगान करचें न्ही पादुजेरीच्या मोगान ना ताका वाट तुमी तकची नात तकलेले हात घट करा तुमचे तकलेले हात घट जातले अस्क तोंपरां थीर करा आनी वय न्ही गी आतां पळयत इविनोळच्या मागण्यांत तो पळयता हांगाय पळयता आराधना वेळार कितलीं जाणां दिंबेर आसात ना कार्पेट हांगा ना हांगा कितें म्हणजे निलार म्हणटा आमी निलार म्हळ्यार समजाता म्हणजे इगर्जांनी तिके निलार घाल्यात आनी ताका कितें स्पॉन्ज आनी घालून बरें करून तुमकां वयर हात दवरचे बरी आसा आनी तुमची दंपरां दुकानांतले बरी आसा वय मू जाल्यार हांगा खाली धरनीर ते साबार जाणां तुमी हात उबारून सगळो वेळ हें कशें साद ते विनोवणे वेळार आमी काकलूत मागतना दिंबेर आसा आराधन करतना दिंबेर आसा मात न्ही थोडी सुरू लास्ट सारी दिंबेर आसात कशें साद तकलेले हात कोणी घट केल्यात दुखची धोंपरां कोणी घट केल्यात कोण करता तो आयलो म्हणटाना आमकां पुरासान बोगाना आळसाय म्हाका धरिना तत्म करपा देता सेवा करतना पुरासान बोगाना पवित्रत्म करपा पळय न्ही ना पुरासान ना ताका वाट पिवकुऱ्या काळजाच्यांक सांगा ना भे पोरंगा आमी नितळ करतना 2 जाण येयले हिंदू भाव एकलो मालगोड एकलो तरनाट ते गेले आमच्या काम करता करतना म्हज्या मुखल्यान तो सोलून गेले मागीर ते तांचे 2 जाग्यात हांगात लगीनच एक 10 सेन्स आनी एक 7 सेन्स गेले मागीर पाटी येताना जॉनान तांकां म्हजेच शापून हाडले आनी सांगता बसून थंय आमच्या पंचारुकाच्या पेंटाळेचेर बसून उलयतना पयले पटी मेळचें तांकां बसले उलयले अशें अशें आमचे 2 प्लॉट आहात पदार्थ सुरू तुकान गेल्ले तशें अशें हांगा येतलें कोणाक जाय जाल्यार तुमी तिके सांगा म्हणून मागीर म्हाका दाखय म्हळें हांव गेलो पळोवंक गेलो हांगाच लागीं तशें कित्याक म्हळ्यार थोडीं म्हाका इसार ना येयल्ली हाजे पयलीं आसात गी म्हणून तांकां गरज पडटा जाल्यार सांगूंक कितें आसा हांकांय बऱ्या पडटा तांकांय बऱ्या पडटा हांव कांय एजंट न्ही हांव कांय ब्रोकर न्ही कोणी आसा जाल्यार तुजो नंबर दिता तो नंबर काडून दवरलो हांवें पळय हांकां म्हजी वळख ना तांची म्हाका वळख ना पण ह्या जाग्यार कशें पळया न्ही गी पयलें जाल्यार कोण हाडे तांकां आमचे कडेन उलोवंक आमकां तांचे कडेन उलोवंक आमकां म्हाका धैर्य नासतलें पण आतां तशें न्ही कोणीय आयल्यार परके आयल्यार म्हाका कांय भिरांत ना कोणा कडेन उलोवंक कित्याक धैर्य दिता कोण म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भिवंक लायनाका म्हाका करपा दी जेजू म्हाका पयस करनाका म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भिवंक लायनाका म्हाका हांव कितें सांगूं सोदतालो म्हळ्यार त्या जाग्यार पुराय तण कांटी आनी भरल्या आनी ते उबे केल्ले हें आसात न्ही काले म्हणटात गडी पातोर ते दिसनात एकदां केलो ताणें म्हाका आनी एक त्या जाग्याची लायन म्हणालो हांगा आसा म्हणालो आनी ती पुरा कांटी आसा
खंय आसा म्हणून हांव पुरो कांटी म्हज्या पांयांनी शिंतुशी करता ಅಲ್ಲಿ ಹೋಗ್ಬೇಡಿ ಫಾದರ್ ಅದರಲ್ಲಿ ಹಾವು ಇರಬಹುದು ಹಾವು ನಮ್ಮ ಕಾಲ ಕಿಂದ ಕೆಳಗೆ म्हणून सांगलें तांकां अजाप म्हळ्यार हे काले मागीर तिका मुखार येताना वो दो पेटो हांगा एक फाटल्यान एक दो पेटो आसा भारी हें तो काले म्हणटात कुंका कोलो हांव न्ही हांव मुखार नासलो तो तरणाटो मुखार आसलो हांव मदें आसलो आनी म्हातारो फाटल्यान आसलो वो दो पेटो धांवन आयलो गेटी भायर धांवन आयलो म्हणटा वो म्हातारो भियेलो हांवें सांगलें आजे रे ईर दुंब पळयलें हे आनी पिरावून तुवें म्हळें ताका इल्लें अरे वो म्हाका धैर्य दिता मालगड्यान आमकां धैर्य दिजें वय मू वय की न्ही आतां म्हजें धैर्य कोणाचेर म्हाका धैर्य दिला कोणें पयलें जाल्यार हांवूय धांवता आसलो तुमी फाटल्यान रावा साहेब धरल्या तुमचे पांय धरून न्ही म्हजे पांय वय मू हांव मुखार येता आसलो पूण आतां म्हाका धैर्य दिला म्हजो जेजू म्हाका धैर्य दिता मात्र न्ही ताणें सांगलां सर्पाचेर तरून सिंहाचेर आयकोना तुमी मस्ती केल्या तुमच्या पांय तळ मस्ती केल्या मागीर देवाचे उतर दिल्या पुरोगी सत म्हणचे की नाका देखील कोणा कडेन उलोवंक की रांतना खंय वचोंक की रांतना कित्याक भिवखऱ्यांक कितें सांगलां पिवकुऱ्या काळजाच्यांक सांगा भिवखऱ्या काळजाच्या सांगा धैर्य घेया भिये नाकात पळया हांगा आसा तुमचो देव सूट घेवंक तो येता पळया न्ही कित्याक धैर्य सैतान तुका बेश्टयता देव तुका धैर्य दिता देवाचे सकत श्रेष्ठ की सैतानाचे सकत आमी कोणाच्या हातांत आसा हें उतार भाव म्हयनो न्हू देखून आमी धैर्यादीक जायचे काल ती साक्ष आयकली म्हण तुमी भाव माथ्यासाची धैर्यान ताणें कितें सांगलें कशें उतार काडलें ताणें ताज्या घरा आयले ह्या जाका कशें उतार काडून दिलें परतून तो आनी कितें सांगता तो कितें म्हणालो ना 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 म्हाका आयकूंक वेळ ना म्हाका कशें सुकोवन घालून गेलें कशें सत उलोवंक धैर्य मेळ्ळें ताका कशें सत उलोवंक धैर्य मेळ्ळें जेजूक पिलाता कडेन वय मू सुटका म्हळ्यार ती धैर्य म्हळ्यार अहंकार उलोवचो न्ही सताक साक्ष जेजूक साक्ष देखून जेजू तुज्या सवय आसा आनी तुजे चेकोट तुका धैर्य कोणी येवन दीत केदो व्हडले येवन दीत मिनिस्टर जाले येवन दी ना आतां सो हांव पळया दिसाक 10 फावटी तो काली बायल्यान मात नितळ भितर पोरे कोदोळ तो आयल्यार म्हाका भिरांत ना ताका भिरांत आसो बरो हांगा लिपोवन रावल्यात की कोणी म्हणून आमकां भिरांत ना धैर्यादीक कितें भिवकऱ्या काळजाच्यांक धैर्य घेया भिये नाकात पळया हांगा आसा तुमचो देव सूट घेवंक तो येता फारीक फोण घेवंक तो येता तुमकां सोडूंक तो येता सुटका जेजू ती सुटका देखून ताका नांव दिलां सोमी म्हजो सोडवंदा सदांच म्हजो भुजवंदा रगता आमकां हरी एक दिसा देवन ताजो आदार सोमी म्हजो सोडवंदा सदांच म्हजो भुजवंदा रगता आमकां हरी एक दिसा सोमी सोडवंदार सोडयता सर ताचे बांदपा आसा तावन बंदड येता कितें बेवेरांत येता कावजीन येता आकांत येता सर तिच्या मोरनांत तावन पदकाच्या वस्यांत तावन वडण्यांत तावन ताळण्यांत तावन आशेंत तावन तो सोडयता ताजे एकवटांत आयल्या उपरांत तुका यो पुरो आशा वडण्यो तुका आसच्यो नात खरेंच तुजे एकवटांत आसा जाल्यार खंडीत तें कितें आमी वाचता न्ही किर्तन 4 आनी 7 दिसता दानी आनी दाकां सोरो भरपूर आसतना जावच्या संतोशा प्रास चड संतोश कशें बरें येयलां पळया दाविद्रायन किर्तन 4 आनी 7 भोश आयका दानी आनी दाका सोरो भरपूर आसतना दानी आनी दाकां सोरो भरपूर आसतना हेरांक जाता त्या संतोशा प्रास अदीक संतोष तुवें म्हज्या काळजान भरलाय खावन न्ही दानी खावन न्ही दाकां सोरो पिवून न्ही ताजे प्रसर संतोश तुवें म्हज्या काळजान भरलाय जेवी जेगी काळजान संतोश आसा जाल्यार उल्हास आसा जाल्यार जेवंक जाय गी हांवें जायते दिसा सांगलां साबार जाण म्हाका सगळ्यो जेवण जाल्यार भुकूच लागना कित्याक म्हळ्यार हांव ना काल हांवें सांगचें 8 वरां ब्रेकफास्ट करी जे म्हणल्यार ते करचें हांवें 1 वरां जेवी जे म्हणल्यार ते जेवचें सांजे तशें 8 वरां जेवी जे म्हणल्यार हांव जेवता भूक म्हणलें लागना पयलें तशें न्ही वेळ जाता न्हू निजाय केव्हा सांगता तुमकां ना पूण काल एकली आमची ती वती आमची सरोजिनी बाय ती म्हणाली
ನಿಕ್ಕಲ್ನ ಟೈಮ್ಗೂ ಟೈಮ್ ಗತ್ತೆ ಹೆಣ್ಮ ಗಂಟೆಗೂ 1 ಗಂಟೆಗೆ ಬಕ್ಕ ರಾತ್ರಿ ಹೆಣ್ಮ ಗಂಟೆಗೆ ಕರೆಕ್ಟ್ ಟೈಮ್ಗೂ ನಿಕ್ಕಲು ಅನಸ್ ಮಲ್ಪರತ್ತ म्हणून आम्हीकला काल म्हणजे शिस्त म्हळ्यार शिस्तू म्हणटा ना तुका ती बूक न्ही तुका ही बूक कशी बूक मोजी तांबय तान मोजी बाग बूक मोजी तांबय तान मोजी बाग तुझ्या त्या मोगांक म्हाका तूं वाग तुझ्या त्या मोगांक म्हाका तूं वाग जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेता तशें तुज्या मोगाक सोम्या हांव लालेता जशें नितळ उदका जरी एक मेरू आशेता तशें तुज्या मोगाक सोम्या. आनी कितें तेन्ना कुरड्यांचे दोळे उगडतले. आतां ही कुडीचे दोळे आमकां दिश्ट आसा वय मो एका काळार आमी कुरडे जावन आसला खंयच्या रितीन अत्मी कुरडे पूण आज आमकां अत्मीक दिश्ट मेळ्ळ्या की ना स्वता उगडापे जाल्यात की ना गुटू उगडापे जाल्यात ना मिस्तर उगडापे जाल्यात ना सर्गीचे राज म्हळ्यार कितें वय मो देव कोण जेजू कोण पवित्रात्मा कोण वय की जायत्यो संगती आमकां उगडापे जाल्यात की ना. आमचे दोळे उक्ते जाल्यात कुरड्यांचे दोळे उक्ते जातले बेऱ्यांचे कान उक्ते जातले. पयलीं आमकां देवाची उतरां आयकूंक हें आसलें की ही कितें म्हणटा ती ही रूस आशिल्ली की आशा आशिल्ली की आतां कान उक्ते जाल्यात की ना कशे उक्ते जाल्यात पळय कशे दोनी कानांनी आयकता आनी 2 आसल्यार ते त्या कानांनी आयकता आसले आमी न्ही आनी इल्लो भितर वचून न्ही म्हणून कान उक्ते जातात. तेन्ना मेरवा भशेन तोंटे उठतले. आनी पळया न्ही आदल्या पयलें सांगलां खरेंच देवाची उतर तुवें स्विकार केला तर उर्बेन उमेदीन मेरुवा बरी मेरू म्हळ्यार कितें मेरू मेरू जिंके चितळ चितळ मेरुवा बरी मेरवा तेन्ना मेरवा भशेन तोंटे उठतले. चितलांनी उठचें पळयलां तेमी पुड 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 हांगी हांगाल ताराड आसा नाल्यार तुमी पळयते आसल्यात चितळ कशें उठता म्हणून कांगरू कशें उठता म्हणल्यार तुमकां कोत्ता चितला बरी तुमी मेरवा भशेन तुमी उठते आसल्यात उठतात. आनी मोन्यांच्यो जिबो संतोषान गायतल्यो. सांगता हांव तुमकां पयलें तुमकां मागणें करूंक कळटलें गे आतां टायम पावना. आतां विनोणीच्या मागण्या वेळार सगळ्यांकी उसारूंक टायम मेळना. पयलीं आमी मोने आसले हांव आतां क्रिस्ताक वळखल्या उपरांत क्रिस्ताच्या मोगांत आमी आयिल्ल्या उपरांत क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी जियेत आसतना मोन्यांची तोंडां उक्ती जातली म्हळ्यार अर्थवो आमी गायतले हांव आमी मागतले हांव आमी हेरांक सांगतले हांव आमी वाचतले हांव आतां हर एकाक पळय न्ही उरपा पळय वाचूंक उरपा हांगा वाचूंक उरपा मागणी करूंक उरपा गायन करूंक उरपा साक्ष दिवंक उरपा कोणाक सगळ्यांक न्ही कोण क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात हे सगळे हाका म्हणटात बायले कितें म्हणटात बायले गुर्तू साक्ष जे कितें आमी आयकलां ते आमचे भितर वचून हें सत आमी मानून घेतलां वो कितें म्हणटात परिणाम आनी प्रतिफळ आमचे ते आमी भोगता आनी कित्याक अरण्यान जरी फुटतल्यो. अरण्य म्हणल्यार बरी आतां जरी फुटतात मोगाच्यो जरी कुरपेच्यो जरी शांतीच्यो जरी जनव्याच्यो जरी वय की न्ही बेश्टेन तुमी पळयता ह्या भावांक तुमी आयकतात तांचे जरी वळना ते जनव्याचे जर वळना कुरपेचे जर वळना मोगाचे जर वळना काकुलतीचे जर वळना ह्यो जरी देण्याच्यो जरी विविध देणी देखून विविध तरेची सेवा हांगा तरेकल्याक अवकाश आसा. देखून परच्या एका हप्त्यांत हांव उलो दिला कोणी वाजंत्र केलचें आसा जाल्यार येया अवकाश आसा. खंयची तुमची देणी आसा सोम्याच्या मना खातीर महिमे खातीर गळशेत सांगा अवकाश करून दिता. तुमचे कडेन तें देणें आसा जाल्यार म्हणजे त्या देण्यानी तुका देवान भरलां जाल्यार नेटयलां जाल्यार तें देणें पूर्ण दवरनाकात खंयचें तें देणें आसा. आनी सुके करडे भुंयत वाळ वळटले. वय पयलीं आमचें पुराय सुकुल्लें पुराय पळयतानी सुकुल्ल्या करडे बरी आशिल्ले पूण आतां जिवाळ जाल्या कितें वाळ वाळटात तळी वाळटात न्हंयो वाळटात वय मग कसल्यो न्हंयो काल आयकलां सुखाच्यो शांतीच्यो संतोशाच्यो उल्हासाच्यो न्हंयो वाळटल्यो. लासतली रेंव एक तळें जातली. पयलीं बरें न्ही
पयलीं आमचे वानो नातल्यो आतां वानो आसल्यार आमकां कळना न्ही गे पूण तसले जागे आसल्यार आमच्या घरांत रावन आमी इगर्जे घेता ते मुरो तांबडे फातर पळयला तुमी तो मुरो आनी मुऱ्यार ते एकाच नमनेची ती खांटे वता तुमकां ती काली कार्पेटा बरी सोडून आसताले त्या मुऱ्यार आनी ताका एकदम कांटे आसताले आमकां खंय वानो आसात आमी ते कांटे सुकोवन खंय पळय ते नातेल्या कडेन उदकान घालून अशें चलतले पण हांगा आतां खंय वताक चलतना तुमी चोडे फावटी तापल्या हाका पळयलां तुमी पांय दवरूं जाता ते हय मू पण तसली परिस्थिती आसली ती बदलतली कशें जातलें तापलेल्या रेवेक एक तळें जातलें उदकाची स्वाद जातली आनी तानेल्ले भुंय उदकाच्यो झरी जातल्यो वय उदकाच्यो झरी म्हणटा न्ही आतां ह्या जाग्यार तुमी पळयात 3 आमकां कितें बोरवेलां आसात 3 बोरवेलांत बऱ्यांतलें बरें उदक आसा आमी उक्ती बांय कोंडल्या तातूंय बरें उदक आसा 4 झरी पूण हेणे उरल्या जाग्यार खंयसर उदक ना समजता तुमकां हांगा आशिर्वाद पडला देवाच्या परजेक इस्रायल परजेक पळय कडपातान उदक दिल्ल्या बरी ह्या जाग्यार उदक देवान दाराळ मापान दिला आतां तें उदक कितें म्हणलें तुमकां समजलें आतां हें उदक तसलें न्ही हें उदक सडवंदाराच्या झरेता दोसान तुमी उदक वोडतेल्याक सडवंदाराच्या झरेता संतोसान तुमी उदक तें उदक जेजून म्हळा न्ही जोच्या वांजेलांत आनी अवस्वर 7 आनी वळू 30 आनी 8 म्हाका सतमंतल्याच्या काळजांतान वळतल्यो कसल्यो जरी ऐका जॉन 7:38 पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा जो कोण म्हाका सत मानता ताच्या काळजांत आतां ताका सत मानचें म्हळ्यार ताज्या एकवटांत आसचें ताज्या मोगांत आसचें ताज्या सांगाता ताज्या पवित्रपणांत भगवंतपणांत आमी आसचें आनी ताका कितें जाता ताच्या काळजांत वालत्या उदकाच्यो झरी उमाळटल्यो जितलो तुमचे एकवटांत आसा तितल्यो झरी उमाळटल्यो तरातराच्यो झरी दोंबरो थोडी एक मोठी झर आतां बांयतल्यो झरी पडलेल्या तुमी एकूच सारक्यो आसतात की थोडी मोठी थोडी बारीक थोडी इल्ली सांगा तशेंच सोम्याच्या एकवटांत आसतना खंयची देवाची उतार दिवची मोठी झर आसूं पुरो गायन करची आनी एक मोठी झर आसूं पुरो आनी काय म्हणटा संगीताची आनी एक बारीक झर आसूं पुरो म्हळ्यार ताका मोठी झर दिल्या कोणाक दिलसानाक संगीताची मोठी झर दिल्या म्हाका कांय बारीक इल्लो काय म्हणटात न्ही निसर न्ही देवाची उतार दिवची मोठी झर धांवन पुरो भावांक दिल्या वय मू सगळ्यांक दिवना आनी थोड्यांक इल्लीची पाजर म्हणटात वय मू पाजारता मात्र खंय एक उबे रावन एक 5 मिनटां समजता तुमकां समजता तरातरेच्यो झरी तरातरेची धेणी उतार दिवंगी गायन करूंगी संगीत कळोंगी या साक्ष दिवंगी या उबे रावन विनवणी करूंगी या दुसरी सेवा करूंगी उमाळटलो ताका सत मानतल्याच्या काळजांत देखून आज तुमी आनी कितें थोडी सबार काळटान तुमी आयकोन आसात आनी सोम्याच्या एकवटान नान जाल्यार आतां सारकें समजून घेया आसा जाल्यार हें एक ना एक जर तुमच्या तन वळाचें खंयच्या सेवेंत ती जर वळायचे खंय नाल्यार एक वॉलेंटियर जावन खंय नाल्यार खंयचे म्हणटा तो एक असिस्टंट जावन खंयच्या ल्हानच्या कामांत खंय नाल्यार एक झाडू कान घेवन झाडूंक एक मोप कान घेवन पुसूंक सोम्याच्या मोगा खातीर दावीद म्हणटा न्ही सोम्याच्या घरांत काडचो एक दीस रावळ्यारांत काडचे 1000 आनी ताज्या भितर येवंक म्हाका फावो न्ही जाल्यार ताज्या उंबरार रावंक फावो जाल्यार ते म्हजे बाग म्हणटा पळय तशें आनी थंय कोल्यांची तोल आसली थंय लोवे आनी चिवे उपजतले तांतल्यान सगळें बदलतलें तुमी वाचून काड सगळें बदलतलें कोले आसले कोले जावन उरचे नात सगळें हाच्या पयलीं तुमी आयकलां वय मू हरयपुटी तुमी आयकतात आदल्या हप्त्यान तुमी आयकलें कोण कोण ल्हान भुरगें सरपाच्या बिळांत हात घालतले आनी कोण कोण वागट आनी गाय सांगात आसतली म्हळ्यार आमचो स्वभाव बदलतलो आनी स्वभाव बदलतना आतां सगळें सांगूंक वेळ पावसना हेच्या शुभ वर्तमानाक आमी या हें सगळें जेजून खरें दाखयलां म्हणटा हेच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता हें सगळें जेजू आयिल्ल्या वरवीं तांणी करून दाखयलां आतां हें करता काल आज सदांच सर्वदां तस्वय की न्ही
तो बदलताय तर त्या जाळा केला तर जेजू आज करूंक शकता की ना तुझे सगळें जिवीत आज तो बदलूंक शकता माते वसो वंजेला वसो 11 वोळ 2 तावन 11 ऐका मॅथ्यू 11 वर्स 2 to 11 स्नान दातार जुआम धाडिल्ले दूत पूण जुआंव की करता दुबाव जुआवनूच न्ही बाबतीन दिल्लो जेजूक ताणेच म्हणलें न्ही गी ताच्या पांयाच्या वाहनाचो कट सोडोंक सयत हांगा कित्याक दुबावता हांगा कित्याक दुबावता तो खंय आसा आतां बंद आसा ताणें केल्लो वावर ताका आतां सारकें समजूंक जाय हांवें केल्ली वाट तयार केल्ली वाट निजाकी तयार जाल्या गी वो येवचो आसा तो आयला गी तो आयिल्लो कित्याक मागीर तुमकां आयको मेळटा शुभ वार्ता म्हणत म्हज्या दुताक हांव धाडटलो तो कितें तो तुमच्या फुडल्यान हांव धाडटा तो तुज्या येण्याक तुजी वाट आतां वय तो आयला अरण्यांत ताणेंच बोब मारली म्हणून कितें म्हणलें सोम्याची एक वाट तयार करा ताज्या येण्याचो रस्तो आतां ताणें बोब मारल्या उपरांत येवचो आसलो वत्तुकी नेंगी म्हणलें समजोवच्या खातीर न्ही ताणें केल्लो वावर आतां तो बंदेंत आसा ताणें ताका ताज्या येण्याक तयार केल्या गिना गे ताजो वावर ताणें केला गिना ताका कळजे तेदा मात देखून तो बंदेंत आसो न्ही म्हजो वावर त्या उद्देशा खातीर म्हाका धाडिल्लो त्या उद्देशान हांव जियेलां ताजी वाट हांवें तयार केल्या म्हूण ताणें समजोवच्या खातीर देखून मागीर जेजू म्हणटा न्ही ताजे विशयी कितें म्हणटा ऐका तवळ क्रिस्ताच्या कृत्या विशयांतली खबर बंदेत असलेल्या जुआंवच्या कानांत पडली आसता ताणें आपल्या शिसांगतान जेजू लागीं अशें विचारूंक लायलें येवचो आसा तो तुंच वा आमी आनी एकल्याची वाट पळय जाय कित्याक तो धाडटा ह्या ताज्या दुतांक येवचो आसा तो सुगी या आतां ताज्या पयलींची वळ कितें सांगता ताज्या कानांत पडला कितें पडला जेजूच्या कृत्या विशयांतली खबर ताज्या कानांत ताणें खुद्द पळोवंक तो बंदेंत आसा वय मू खाली खबर पूण आतां वचून पळया येवचो आसा तोच सुगी म्हणून तुमच्या दोळ्यांनी पळोवन खाली खबर मात ताणें आयकल्या ताज्या दुतांक तो धाडटा वचून पळया म्हणटना ते जेजू अशें येता आनी जेजू कितें सांगता तांकां जेजून तांकां जाप दिली पाटी वसा आनी तुमीच आयकला आनी पळयला ते जुआंवक सांगा जुआंवन खाली पळयल्लें मात जुआं बाबतींत सॉरी आयकल्लें मात पूण ताजे शीस कितें करतात आयकतात मात न्ही पळयतात देखून निमाणें तुमी आयकलां न्ही जुआंव जेजूच्या शिसान जुआंवन पळयलें जें कितें आमी आयकल्लें जें कितें आमी पळयल्लें आमच्या हातांनी आपडलें पळया न्ही गे तूं चड हें आसा की ना वेट आसा की ना आयकल्ल्या वरवीं पळोवन आयकून पळोवन तांचो चड अनमोग आसा की ना आतां आयकल्लें मात न्ही पळयलें मात न्ही आपडलें आतां तोमासान कितें केलें पयलें ताणें तो नातल्या वेळार जेजू आयला म्हूण ताणें आयकल्लें वय मू पूण दुसरे फावटी कितें केलें जेजू आयिल्लो ताणें आयकलो मात्र जेजू ताळो आयकलो मात्र जेजूक ताणें पळयलें मात्र ताज्या बोटांनी हातांनी हाड तुजें बोट घाल म्हज्या गायांत हाड तुजो हात घाल म्हज्या ते धाल तो कितें म्हणटा पळया बाबार्थ देखून सबारपटी कितें करता आमी आयकोन बसता आमकां ती खात्री ना तोमासाक आसली खात्री ह्या जुआंवक जेजूच्या शिसाक आसली खात्री आमकां येजे भाव भयणीनो त्या जाणां मात्र आमी सोमेच्या एक वाटान थिर रावता घट रावता आमच्या भावार्थांत आमी सदां काळ त्या भावार्था साक्ष दिवंक शकता देखून तांकां जेजू कितें म्हणटा ताज्या शिसांक वसा कितें तुमी आयकलां कितें तुमी पळयलां ताका सांगा कुर्डे पळयतात तोंटे चलतात कोटकार नितळ जातात केप्पे आयकतात मेल्ले जीव जातात आनी दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट जाता म्हजे विशान जा सोबावार्थ दंडळना तो बागी सगळो सारांशांत तूं आसा आतां कुर्ड्यांक दिश्ट मेळ्ळे म्हणून तोंटे आसले चलोंक कॅन्सर पिडा गुण जाली म्हणून आनी कोणी आसलो मरणाच्या तनीर आसलो तो वाचलो म्हणून काल एक अजापां पळोवन गेल्यार जायना भाव भयणीनो म्हजे विशांत जा सोबावार्थ दंडळना कोणाचो भावार्थ दंडळना तो बागी तुमकां सऱ्या जागी अद्भुतां जागी भावार्थ जाय तुजो भावार्थ जेजू थंय घट कर तेर कर आनी अद्भुतां विचित्रां अजाप आपापीच जातात पूण जायतो लोक संवसारांत जेजू अशें येता कित्याक
कुड्यांक दिता दिश्ट तो तोंट्यांक दिता बळ तो कुड्यांक दिता दिश्ट तो तोंट्यांक दिता बळ तो मोन्यांक उलोवंक केलो तो राखोन आसा तुका तो मोन्यांक उलोवंक केलो तो राखोन आसा तुका तो धांवन येया रे जेजूक मेळोंक बेगीनच येया धांवन येया रे बेगीनच येया रे जेजूक मेळोंक बेगीनच येया गळाय नाका गळाय मेळोंक गळाय नाका जेजूक. आज हे सगळे देवाचे उतर ऐकून यें तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते तीर जायचे गट जायचे कितें तें परतन वाचती वळ मुझे विशांत म्हणजे जेजू विशांत जासो भावार्थ दंडळना तो भागी ह्या भावार्थांत आमी आणखी गट जायचे तेच जायचे सदां काळ ह्या भावार्थांत आमी जियेस उरलें बरें तुमकां मुख्य न्ही भावार्थ मुख्य मुखार एक जुआंवचे शिस पाटकन गेल्ले जेजू लोकांच्या जम्या लागीं जुआं विशांत उलोवंक लागलो. तुमी कितें पळोवंक म्हूण अरण्याक गेल्ल्यात? वाऱ्याक दलसो चिवो गाय न्हय तर कितें पळोवंक गेल्ल्यात? नाजूक वस्तुरां न्हेसलोलो मनीस गाय? नाजूक वस्तुरां न्हेसतात ते रावळेरांनी पळोवंक मेळटात. लोकांक ते सारता तुमी अरण्याक गेल्ल्यात अरण्यांतलो ताळो बोब मारतालो वय मू लोक हरिहरीने ताचे तशें येतलो आनी ताज्या हातांत कितें घेतलो उदकाचो वय स्नान घेतलो वय की न्ही. आतां जेजू हांकां ह्या लोकांक विचारता अरण्याक तुमी गेल्ल्यात कित्याक गेल्ल्यात उद्देश कितें अरण्यांत जुआं बाप्तिस्तान अरण्यांत बोब मारचो उद्देश कितें सोम्याची वाट तयार करा ताच्या येण्याक रस्ते ह्या लोकांनी तें करूंक ना देखून तूं जेजू विचारता तांकां तुमी अरण्याक गेल्ल्या कित्याक काले पळोवंक गेल्ल्यात कोणा पळोवंक गेल्ल्यात कितें पळोवंक गेल्ल्यात आतां ऐका कितें तर तुमी पळोवंक गेल्ल्यात कितें तर तुमी पळोवंक गेल्ल्यात एक प्रवादी वय हांव तुमकां सांगता प्रवाद्या प्रास व्हरत्या जुआं बाप्तिस्त प्रवाद्या प्रास व्हरतो प्रवादी ताचेच विशयान पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा ताका धाडलेलो कित्याक पळय म्हज्या दुताक तुज्या फुडल्यान धाडटा जेजूची वाट तयार करूंक धाडलेलो तो देखून ह्या लोकांक तें गरजेचें ताणें जें कितें सांगलां जाची कोणाची वाट तुमी तयार करचे म्हणून ताका तें वळखूंक ना वो लोक कोणाक वळखायचे तांणी ऐकाजे जुआं बाप्तिस्ताक वळखाचे कोणाक देखून तुमी ऐकाजे म्हाका वळखाचे कोणाक ह्या भावांक तुमी ऐकाजे वळखाचे कोणाक बरें सांगतात पण वळखनात ऐका कोण ऐका सेवकांक पूण वळखा वो लोक तांकां वळखनातलो जेजूक ऐकला तांणी सांगलें कोणा विशयांत वाट तयार करा म्हणली कोणा विशयांत कोणाच्या येण्याक वाट तयार करा म्हणली देखून तांकां सारकें सांगलां कितें बरयल्लें पवित्र पुस्तकांत बरोवन आसा पळय म्हज्या दुताक तुज्या फुडल्यान धाडटा तो तुज्या येण्याक तुजी वाट तयार करतलो देखून हांगा कोणाय की तुमी आयकता जाल्यार खंयच्या सेवकाक तुमी आयकता जाल्यार त्या सेवकाक सरस्पुरान धाडला या जेजून धाडला तुमी ताजी वाट तयार करच्या खातीर कोणाची वाट तांणी तुमचे थंय येवन बिडार करच्या खातीर तुमी ताजे सवय ताज्या एकवटान रावच्या खातीर हें आनी कितें जावना तर वडोल कितें आमी आयकलें पयल्या वचपान तसलो परिणाम कितें म्हणटा ते प्रतिफळ तुमकां मेळना आमी तशेंच उरता जेजू आयला तर मरी मगदलेनाच्या जिवितान जेजू आयलो वय मग कितें जालें ती तशीच उरली की बदलली जाकेवाच्या जिवितान जेजू आयलो तसोच उरलो की बदललो या शिसांच्या माशलिदाच्या मोगरांच्या जिवितान जेजू आयलो तांची परिस्थिती तशीच उरली की बदलली त्याच प्रमाणे जेन्ना जेजू तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत येता आमची परिस्थिती तशीच उरता की बदलता कित्याक आनीक बदलोंक ना म्हणल्यार आमकां असं विचारूंक जाय आमी आयकलां मात वळखोंक ना खाली आयकोंक वचून आयकतात देखून ताच्या पयलीं आमी आयकलां न्ही की जाकोबाच्या पत्रां वचून 1 आनी 22 देवाचें उतर आयकल्यार मात पावना कितें म्हणटा देव जाकोब देवाचें उतर तुमी आयकल्यार मात्र पावना देवाचें उतर तुमी आयकल्यार मात्र पावना त्या उतरा प्रमाणे तुमी करी जाय त्या उतरा प्रमाणे करीचे जाल्यार ताका ताजी वाट तयार करची ताज्या येण्याची वाट तयार करची ताका येवन तुजे थंय येवन बिडार करूंक तुवें तुकाच तयार करीत जाय
आतां कितें आतां 11वी ओळ वास आतां. सत्य हांव तुमकां सांगता, मनीस जावन जल्मल्ल्या मध्ये स्नान जाता जुवां प्रास व्हरतो दुसरो देखून ना. हांगा संवसारांत मनीस जावन जियेल्ल्या पैकी वर्तो कोण जावन आसा? संवसारांत जियेल्ल्या मनशाक जेजू सांगता स्नान दातार जुवां प्रास वर्तो कोण येना. संवसाराक ताणें त्याग केलो, संवसाराच्या सुखाक ताणें त्याग केलो. देखून ओडोल तें कंतार हांवें गायलें. आवय बापायक तो आवयच्या कुसव्यांत आवयच्या बगलेंत या बापायच्या कुशीन बसूंक ना. ह्या शहरांत तो रावंक ना. उरले जावं प्रवादी रायांच्या रावळ्यारांत आसले वो एकलोच मात प्रवाद्यां प्रास व्हडलो प्रवादी तो खंयच्या रावळ्यारांत नातल्लो, अरण्यांत आसलो. देखून जेजू म्हणटा सर्वां प्रास श्रेश्ठ तो. पूण ते हांगा संवसारांत आतां देवाक मानवाल्लो जावन देवाची जेजूची वाट तयार केल्लो जावन पूण मुखली वळायका तरी पूण सर्गीच्या राज्यान कनिश्ठ आसलेलो सैत ताचे प्रास व्हरतो. जुवां बाप्तिसाचे उतार आयकून जेजूक तुवें स्विकार करून तूं सर्गा पावलाय तर सर्गीच्या राजांत कोण हांगा संवसारांत आसतना ताकाच ताणें कनिश्ठ म्हळ्यार खालतो कर्ण ल्हान कर्ण ल्हान भुरग्यां बरी जियेलो तो सर्गीच्या राजांत ताचे जुवां प्रास व्हरतो जाता. देखून जेजू हांगा कितें सांगता जावं पुरो जुवां बाप्तिसा वयर दवरता पूण हांगा गरजेचें कितें ताजें उतार आयकून ते उतार पाळून तुवें कनी वचून पावा जाय. वडल भावान सांगलें न्ही हांगा तुका मोबायल जाय, हांगा तुका पाट्यो जाय, हांगा तुका पिवंक जाय, हांगा तुका न्हेसोंक जाय आनी पुराय हांगा कर्ण तुका मागणें करूंक नाका, उतार वाचूंक नाका, तुका हांगा जसो मोग करूंक नाका, सेवा करूंक नाका आनी खंय चुकोन थंय पावल्यार तुका बोर जाता म्हणून थंय बरें सांगलें ताणें. कंडिशन बोर जातालें तुमी पावल्यार थंय खंय चुकोन तुमी वयर पावल्यार थंय तुमकां कितें सोदतेल्यात तुमी मोबायल सोदतेल्यात, थंय कितें सोदतेल्यात कुंडली सोदतेल्यात, स्टव सोदतेल्यात आनी कालें रांदूंक सोदतेल्यात आनी कालें शिंदूंक सोदतेल्यात. बरें सांगलें. पूण हांगा हांवें जायते सांगलां हांगा आमी गायता तर, हांगा आमी उटखाण घालता तर, हांगा आमी स्तुती करता तर, हांगा आमी आराधन करता तर, हांगा जायतो वेळ आमी सांगता म्हणून ताची स्तुती करून आराधन करून ताका वर्सून नांव वाडोवन ताची सेवा करता जाल्यार तें येता आमकां तें आसलें सांगत आमी आमी सर्वतले हांव तांचे सांगत आमी मेळटले हांव तांचे सांगत हांव एका कंतारान घाल हांव उठतलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव रावतलो, हांव उठतलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव रावतलो. सर्गीच्या त्या घरा ससनाच्या त्या राजा सर्वां संगी देवाक हांव मेळटलो. सर्गीच्या त्या घरा ससनाच्या त्या राजा सर्वां संगी देवाक हांव सवे स्तुती हांव करतलो. सर्वा मुखार जय जय हांव म्हणटलो. आंजा सवे स्तुती हांव करतलो. सर्वा मुखार जय जय हांव म्हणटलो. हांव मागतलो ताळयो पेटतलो, हांव मागतलो ताळयो पेटतलो. व्हडवीक ताची सगळ्यान हांव गाजतलो, व्हडवीक ताची सगळ्यान. आमकां सिलेज जातलें प्रॅक्टिसाची गरज ना, कोणी शिकोवची गरज ना. आपापीच स्पॉन्टेनियसली आमी कितें करतले तांकां सांगाता घेवन तांचे सांगता आमी आराधन कर बापा म्हणून आराधन करता. स्तुती कर म्हणून स्तुती करता. वंदिता वर्णिता म्हणून वर्णिता. नाका की तुमकां वय मू तरी कितें गरजेच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकोव्या. जाकोब कितें सांगता आवस्वर 5 आनी 7 न्हू 10 पर्यंत. सोसणीकाय आनी मागणी हें गरजेचें. कशें आमी घर नितळ करता, सकाळीं करता, सांजेर करता आनी कितले फावटी आमी पळय आमची कुडी नितळ दवरता. भायर गेले म्हणटा भितर येतना कशीं आमी बरें धुता आनी भितर येता तशीं कशीं न्ही सोसणीकाय आमी करता न्ही जाय जाय करता बलात्कारान गी कोणें सांगलां म्हणून गी गरजे प्रमाणे करचें पडटा मू. तर हांगाय त्याच प्रमाणे सोसणीकायन मागणें कर्ण आमी या त्या कितें म्हणटात ताणें बसयल्या त्या महिमेक त्या काले म्हणटात त्या सिंहासनाक या ताज्या त्या कुरोवाक या ताज्या किरीटाक त्या मुकुटाक आमकां आमी तयार करूंक आसा. देखून कितें म्हणटा जाकोब ऐका आतां भावा भयणीनो सोमी येता पर्यंत सोसणीक जाया. देखून ह्या वडोली उल्लेख केलो भावान त्या बुधनातल्या
5 देड्यां बरी जायनाकात देखून हांगा मागण्यांत आसले आमी देवाचे उतर आयकून आसले आमी येत्त जेवचे एकवटांत आसले आमी केदाळे तयार वय मू सो मी केदाळ आयल्या रे काल बाबा आनी सांगून या म्हाता आसन म्हज्या फाटल्यान दार हांव उक्तें दवरता आनी खंय एक कादळ हांव भायर येवंक ना जाल्यार नळे काडा आनी देवा आनी फाटल्यान कालें दार खीळ घालना हांव भितरल्यान उक्तें करा हांव आसा हांगी गेला हांगी म्हणून पळया म्हणून आयको ना घाल तुमी आसतल्यात मात दिसता म्हळ्यार अर्थ कितें तो केदाळ त्या प्रमाणे समेचे एकवटांत आसलें आमकां केदाळ येता आमी वर्सां मेचची गरज ना ताका 60 मेळ्ळी हाका 70 मेळ्ळी हाका 80 मेळ्ळी ताका 90 मेळ्ळी हाजी सेंच्युरी जाली नाका ते सोम्याक राखा नासतनाच बोश्या सेंच्युरी मारून गेल्यात तूं 75चेर खेळटां केदाळ आयल्या रे केदाळ आवट जावंक तयार सेंच्युरी मारची आशा ना ऐका देखून पळया एक शेतकार कशें तो भुमीच्या मोलादीक पिकाक राखून रावता आतां तुमकां अर्थ समजत आहे आतां कितेंय आमी बेळें करीचें जाल्यार पयलो पावस आमी राखून रावतांगी ना आतां बेळें केल्ल्या उपरांत तें बेळें लुहाचें जाल्यार निमाणो पावस केदाळ येवन रावता म्हण आमी राखतांगी ना त्याच प्रमाणे हय पयल्या पावसाक आनी निमाण्या पावसाक कशें एक शेतकार राखता तशें पयले सोनी अक्रेसो पावस येसर तो सोंसणेकायेन राखून रावता वय मागीर तो कितें म्हणटा तें बेळें लुवंक तो हात घालता तुमी तशींच सोंसणेक जाय आनी तुमच्या काळजान धैर्य घेजय हय सोम्यास थंय आसा जाल्यार धैर्य भियेनात वडोल आयकला म्हूण भिव करया काळजाच्याक धैर्य सांगा म्हूण आयकोन हय भियेनाकात म्हूण धैर्य सांगा हां कित्याक सोम्याचे येणे लागीं पावला भावा बहिणीनो एकामेकाचेर अपराध मांडी नाका देखून सोम्याचे एकवटांत आसा जाल्यार सोम्याचे येण्याक तूं तयार आसा जाल्यार खंडीत जावन आमी कितें म्हणटात पाता करूंक वचना केल्यार कितें जाता सोम्या सांगता वचूंक जाता परतून आमी सोम्याच्या एकवटांत आसा म्हूण सांगून आमी पातकांत पडल्यार सोमी अवचित आयलो म्हणजे त्या आमकां ताचे सांगत वचूंक जाता पाताक करन देखून अर्थ कितें खंयच्या घडये तो येता म्हणून आमी हांव देखून सोंसणीकायेन आमी अशें जियेज की हांवें काल सांगलें म्हणजे शिकवण्यांत मारिया गोरेते बरी चिंतमान सयत चिंतनानी सयत पाताक करी नाका म्हणून ताजी आवय सांगतली म्हणून त्या प्रमाणे आमी तयार आसाचे कित्याक वडोल शिकून सुरू करतानाच म्हणलें कितें मेळ्ळें म्हणलें या अशुद्ध म्हणलें कन्शन्स ते उगडा म्हणच्या बुकांत अवसर 21 वोळ 27 वास बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 21 वर्स 27 पूण बश्ट जाल्लें कितेंच तूं प्रवेश जावचें ना देखून आमी सोम्याच्या एकवटांत आसा म्हणून चिंतनांनी आमकां आमी बश्ट केलां तर ह्या उतरांनी बश्ट केलां तर आमच्या करण्यांनी बश्ट केलां तर आमच्या पत्की सैबा वरवीं आमी केल्ल्या पातका वरवीं आमकांच आमी बश्ट केलां तर खंयचेंच पूण बश्ट जाल्लें कितेंच तांतूं प्रवेश जावचें ना वरेता सांगाता त्यो 5 देडयो भितर गेल्ल्या बरी आमच्या पाताक घेवन मेळ्ळें कान घेवन अशुद्धपण कान घेवन आमकां भितर वचूंक जावचें ना देखून भाव भयणीनो देवाच्या उतरा वरवींच आमी नितळ जाल्या सवरून भेंडून आमकां नितळ केलां पवित्र केलां भाग्यवंत केलां ह्याच भाग्यवंतपणांत ह्याच पवित्रपणांत सोम्याक मानवाच्या रितीन जियोंक आमी खुशी वरया मात न्ही केन्नाय तो येवन दी ताच्या सांगाता वचोंक आमकांच आमी देव होय ती कृपा दिवनी मात्र न्ही त्या भावार्थांत आमकां दवरून दी आनी आमकां मेळिल्ल्या त्या उतराद्वारी सत्नाच्या जिवीत असो बरो असो भावटपातीन विश्वास दवरून जियोंक तसो देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्या कृपा दिवून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.